Sonvesporachamana Novegi Rotun Gaya Amche Kate Rotoria Tane Korunda Koila Sonvesporachamana Sontosan Hegit Kaita Sonvesporachamana Sontosan Hegit Kaita. मोगाल बावबडीनो आयज आमी साद्या काळाचो 27वो आयतार समारंभता आनी हो आयतार भेटयला समाजीक प्रेशितायेचो आयतार म्हणून सोशल अपोस्टलेट. खरेच भशेन ह्या मिसांत आमी मागुया जायते समाजीक मळार वावर करताच आमचो समाज बरो करूंक ह्या फुडाऱ्यां पासतूय आमी मागुया. हे मीस हांव भेटयतां खरेच भशेन पोर्रेच्या दोरेका फामिली पासत देवान सगल्यांक राखूंक सांबाळूंक ह्या मिसांत हांव मागतां. अदीक करून हे गंभीर पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी देवान आमकां सगल्यांक आमच्या खोश दुखांनी आदार दिवंक आमी ह्या मिसांत मागता. आयची कोण आपलो वाडदीस वो काजराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद मागता. जाणें आपल्या पासत मागूंक लायला तांचोय उगडास करून ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. तो मळो ताणें कुळवाड्यांक कुंबल्यांक दिलो. देव आमकां धाकटुलो मळो दिता आमच्या हातान घालता आनी ताचें फळूय मागता. आमी तो चोरूंक जायना. आमी तो आपणाचें सगलें करूंक जायना. देवाचें तें म्हण मानून घेवंक जाय आनी देवाचें घेतलां तें देवाचें फळ कशें आमी परतून दिवंक जाय. ह्या मिसांत आमी मागतना देवान आमकां कुटूंब दिला, घोराबो दिला, आवय बापूय घोव बायल भुरगीं आसात. दिनवासुया ह्या मिसांत आनी आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक ह्या मिसांत सगल्यांक करपा मागुया. चुकल्यात आमी. जाय तरेनी आमी देवाक घात केलाय के भाशेन बोगसणें मागुया. हांव पदकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता
आमी तुका दिनवासताव तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा तूं अगणीत मोबळायेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परत चड आनी ताणें आशिल्ले परत चड तूं दिताय आनी जें आमी मागूंक फुडें तुजे काकलुतीन सोर आमची पातकां भोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. हें आमी मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाका मोल्यांचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एक भोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुंडे बाकाडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाखवेळ लायल्यो. ताचे मोदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय कोळमी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुजालेमांत रावतल्यालो आनी जुदाच्या मनशांनो म्हजें आनी म्हज्या दाका मोल्या मदें न्हीद करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोळ्यांक आनी कितें म्हज्यान करूंक जातलें तें हांवें करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो पूण ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिलो. बरें आतां म्हज्या दाका मोळ्यांक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावन नाच करतली. तो मांडोवचे खातीर ताची दुर्गा मोडून उडयतलो आनी सगळीं तो पांयां तळां माडयतली. तो बेणी नासतना आनी खणी नासतना हांव पाड जावंक सोडटलो आनी थंय झिरकुटां जातलीं आनी कांटे कुटे वयर सोदतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो. हय, इस्रायलाचे घोराणे होच तो दरबाराच्या सर्वेस्पराचो दाका मोळो आनी जुदाची मनशां म्हळ्यार ताचे अपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो पूण मेळ्ळी विकरायलोले रोगोत. प्रमाणीकपणाक रावतालो मेल्ल्यो फकत उयेली बोबो. देवाचें उतर हें. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. सगळीं म्हणुया. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. इजिप्तांतली उत्तम एक दाखवेल तुवें हाडली. राष्ट्राक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फाटे दर्या पर्यंत पावले. नदी पर्यंत विस्तारल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. जबाब. इस्रायलाचे घोराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. कित्याक तर ताचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेतात ती हात घालून दाखो काडटात. रान दुकर पळे कसो दुस्पोट करता
शेतांतली सावां तिच्यो पालो नाच करतात. जबाब इस्रायलाचे घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. दरबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रातून मागता. आमचेशी परतून ये. स्वर्गार तावन नदर मार. ये तुजे दाक वेळीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातांत लायलोली दाक वेळीक बाळगून सांबाळ. जबाब इस्रायलाचे घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. आनी कदीच तुजी सोशेली आमकां कडसून वेचूं ना. आमकां नवे जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाकोणटल्या. दरबाराच्या सोरेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवून मेवतली. जबाब इस्रायलाचे घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाका मळो. भाग्योन पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनू, कसलेच हुस्के काडूं नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुज्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आम्हा मनशांचे जाणवायेक आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमचे काळजां आनी मोणां क्रिस्ता जेजू सोवे राखतली. शेकी भावां भयणांनू, कितें खरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मोल, अपुरबायेचें, किर्तिवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तुमच्या मनांत घोळयात. कितेंय तुमी म्हजे कडले शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवे आसतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. Utramo de utorcive, devo tuja पुस्तकांतले मेल्या कासा जागोयचेले नव्या जिवान ते बोरचेले. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सव्य असो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून परम याज्ञिकांक आनी पोरचेच्या वडिलांक एक वपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकांचो मोडो लायिल्लो. ताचे भोंवतणी आडो घाल्लो. तातूंत गाण्याक एक कोलंबी खांटोयली आनी पारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोडो ताणें कुडवड्यांक कुंबल्यांक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकेचो वेळ लागीं पावतच आपल्या कुंबल्यांक घेवन ताणें त्या कुडवड्यांची आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुडवड्यांनी ताच्या चाकराक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो, तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटी येवन ओदीक आनी ताणें तांकांय तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भियेतले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज
आमचें जातलें. आनी ताणें ताका धरून मळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मळ्याचो दोनी येतोच त्या कुलवाड्यांक कितें करतलो? ताणें जाप दिली, त्या नोश्ट्यांचो व्हड भस्म करतलो. आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दिता तसल्यांक आपलो मळो कोंबड्यांक दितलो. जेजून तांकां म्हणलें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणच्या संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटच देवाचें राज देव तुमचे कळडे काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें हकानी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबा भयणीनो, अशें आमी म्हणटा, आरे तो कितें जालाय रे, सारको बारीक, जेयना खायना. आगो कितें भलायकी बाबा बरी ना तुजी म्हणटाच न्हू आमी जायत्या तेंपान मेवल्या उपरांत पळयल्या उपरांत. गोच्चें आसता तांकां गमना. वॉट हॅपन टू यू एंड्रिया? यू आर नॉट वेल? वॉट हॅपन टू यू? यू आर नॉट इटींग? नॉट स्लिपींग? काडे बा जाल्यार दोळे सारके बारीक जाला. कितें जाला? भाव भयणीनो, देव खबर घेता आमची रावन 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 देव आमकां फाटयता कोणाक तरी खबर घेवपाक आमची. कित्याक देवान एके भाशेन आमकां एक मळो दिला. मळो म्हणटा तें आमचें जिवीत, आमचो घोराबो, आमचें कुटूंब, घोव बायल भुरगीं. आनी ह्या मळ्यांत आमी वावुरता. आमचोच मळो तो, आमचेच, आमचो घोराबो, आमची थोडी प्रॉपर्टी आसा. कोणाची तर बायलीक भितर घेतली जाल्यार ताका म्हणटा आमी एन्क्रोचमेंट. दुसऱ्याच्या हितून तूं भितर सरलाय. थोडे जाण भोंवताच भोंवताच भोंवताच. ही कागदां फॉर्म 1 आनी 14 चेंज करूंक, नांव चेंज कोत्ता, सगळें चेंज कोत्ता आपणाचें करूंक. शेकी सांपडटाच. वी कॅनॉट चेंज names, legal matters. God is talking about some legal matters today. पयल्या वाचपांत आमकां देव म्हणटा, आमकां इजायास प्रवादी म्हणटा, आपणान म्हणटा बऱ्यो दाखो रोयल्ल्यो. तातूंत ह्या दाका मळ्यांत आमी बऱ्यो रोयल्यो त्यो सरांट्यो वायट दाखो कश्यो जाल्यो. भाव भयणीनो, हो विचार कोत्ता. In my vineyard I have planted good grapes. How come it has become sour? Sour म्हणजे आमट. बऱ्यो न्हू त्यो, रानवटी म्हणटा हांगासर. English translation says it is sour grapes. I have given you such a wonderful vineyard. How it turned. What not I have done for this vineyard. हांवें सगळें केलां. Still, how can it give sour grapes? तुका भाव भयणीनो, देव म्हणटा आयज तुका हांवें सगळें दिलां. तुजें जिवीत कित्याक आयज कोडूक? बरें जिवीत तुजें चलना कित्याक? कितें म्हूण उणें केलां सांग म्हाका. तुका तो नाका जाल्यार हांव काडून उडयता.
निमाणे अशी वर्तमानांतली उतरां. If you are not living properly in this world, I will remove you, pluck you out, and I will place someone else instead in that place. बावडीन थोडे मॅनेजर जावं एम्प्लॉईज आसा बरें काम करिना, रोखडे ठाट करून काडून उडयतात, दुसरो मॅनेजर हाडटात. बिकॉज आय एम नॉट, द कंपनी इज नॉट गिवींग 100%, काडून उडयतात. आनी हें घडटा. निमाणें आमकां अशीं वर्तमानांतलीं उतरां म्हणटा देवाचें राज तुमचे कडल्यान हांव काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां करतात तांकां दितलो. वॉट हॅज हॅपन टू यू? आर यू स्टील ग्रेडी? तुका आनिकूय पावर जाय, आनिकूय वेल्थ जाय, आनिकूय दुसऱ्याचें घर जाय, शेत जाय, दोंगर जाय, तुजो सोडून तुवें केलाय तूं आनी दुसऱ्यांकूय आडो घालूंक वेताय तूं? तुका हांवें कितें उणें केलां? जेजूचीं उतरां, वॉट आय हॅव नॉट डन टू यू? पडजे म्हजे हे निमाण्या शुक्राराक गायता आमी. कितें म्हूण हांवें तुका केलां करूंक ना. बावडीनो, आमी ग्रेडी जाल्या. आमकां आनीक जाय. घोडेक आमकांच दिलां तें आमी सारकें करूंक ना. देखून हे ग्रेडी पर्सन आहलो, हो टॅनंट, विकट टॅनंट म्हणटा ताका. ताणें दोनयाची न्हूच वो दाका मडो घेतलो, पूण मारलो, जिवेशी मारून उडयले. पुताकूय जिवेशी मारलो. हें कंपेर कोत्ता देवाच्या पुताक जेजूक. प्रवादी धाडले, जाय ते फुडारी धाडले, तरी पूण तुमी जिवीत बदलूंक ना. शेकीन म्हज्या मोगाच्या पुताक धाडलो, ताकाय तुवें मारलो, पूण देवान पुताक साणूंक ना. आयज पासून ही सत्य आमकां हो जेजू ताचो पूत दिता, पूण तो पळयता. बावडीनो, देव पळोवन पासियेंस काडटा. आयज बदलतलो, फाल्यां बदलतलो. आयज आपलें जिवीत वायट सोडटलो, बरें करतलो, रावता. देखून बावडीनो, आयज भाग्योन पावलू. दुसऱ्या वाचपांत फिलिपकारांक बरोवन अशें म्हणटा, कसलेच हुस्के काडी नाकाच. डू नॉट बी एंग्शियस, डू नॉट बी फूल ऑफ एंग्जायटी. हुस्के काडी नाकाच म्हणटा. पूण कितेंय जाल्यार मागणें करून आर्गां दिवन तुमचो गरजो सदांच देवाक सांगात. वॉट एवर यू हॅव प्रॉब्लम, डिफिकल्टी, St. Paul explains and tells us how to pray, how to go before God. मागणी करून, दिनवासी मन दाखोवन देवाशी तुमची गरज उक्ती करात. काय बरी वस. आमी कितेंय जालें न्हू, प्रॉब्लम जालें, डिफिकल्ट जालें, दुयेंस आयलें, प्रश्न आयले, एका तेका सगल्यांक सांगता, मागीर देवाशी येता. पयलो देवाक बेश्टो टॅलेग्राम धाडटा, सायबा म्हाका पाव म्हणून. हो टॅलेग्राम आमचो एक धाकटुलो मॅसेज, फास्ट. गॉड हेल्प मी, आय एम फेसींग दीस प्रॉब्लम, यू बेटर हेल्प मी. कंडिशन घालता. गॉड वील नॉट लिसन. वॉट गॉड सेज टू अस, प्रे एंड गिव थँक्स टू गॉड फर्स्ट, बिकॉज दीस इज द प्रॉब्लम दॅट यू आर फेसींग नाव. देखून भाव भयणीनो, हांव केन्नाय दिमेर रावन मागता, सायबा हांव तुका आर्गां दिता, म्हाका पाद्री केलाय. देखून म्हजेशी हे प्रश्न हे ताणूंक फुडें जायना, तुजो आदार म्हाका दी मागीर म्हणटा. पयले सुवातेर हांव आर्गां दिता, तुवें म्हाका ही फिरगोजेन धाडलाय, तुवें म्हाका हें काम करूंक लायलाय. सायबा हांव तुका आर्गां दिता, जाता जाल्यार म्हाका तुजो आदार दी. भाग्योन पावलू म्हणटा, जरी तर अशें मागलें जाल्यार देव तुमकां तुमची काळजां मनां शांतीन भरतलो. God will bless you, will give you inner peace and joy. Such a beautiful words of St. Paul. देव जरूर तुजे मागणें आयकतलो आनी आयकून तुमची काळजां मनां शांतीन भरतलो. बावडीनो, पळयात, केन्नाय कसलेय प्रश्न जाले, मागण्यान वच देवाक दिनवास. हे प्रश्नां पासत
हांव दिनवासता म्हजो गोरकार बेबदो जाला म्हजे फॅमिलीन सारकें चलना म्हजे भाटाचे प्रॉब्लम जाला चोरून येला सगलें कोण दितलो हें म्हणनाका देव दितलो सायबा आनी देव जेरूल हे घोडेक भाटांची प्रॉब्लमां रोखडी जायना कित्याक एडवोकेट मागोवत रावता पयशे बट गॉड वील गिव यू इन बिटवीन दॅट द पीस एंड जॉय देव दितलो म्हाका उगडास येता एक धाकटुली घोडणी एक गोरकारांची दोगांय गोरकार खूब बिजी आसतालो ताचे एम आसले बिजनस करून सगळें आपलो घोराबो बरो भरूंक जाय ते ग्रेस्कायेन आनी खरेंच वावुरतालो ग्रेस्काय जायती जाली पूण बायलेक हुस्को आसलो तेजे दोग पूत आसले हे दोगूय पुतां बरोबर सदांच म्हजो गोरकार मागणी करूंक जाय म्हणून केन्नाच पावनासलो 10-11 जातालीं घरान येता भितर बायलेक भुरग्यांक मेळनासलो पूण कितें करतालो सगळें दितालो सगळे पयशे पासून दितालो पूण घरान आसनासलो देर वॉज डिसयुनिटी विदीन द फॅमिली बिकॉज ऑफ दीस आयकोनासलो तूं मागणें कर हांव बिजनस करता शेकी न्हू ताणें सांगोन ताणें मन मातशें बदललें आनी सांगलें बायलेचें पळय आमी केरला रेतिराक चलया रेतिराक गेलीं ती मायाच्या म्हयन्यान चड बिजनस ना म्हणटा काडून गेली बरे रेतीर केलो घरा येयलीं ती घरा येवन खुशालकायेन भितर सोदतना रुमान पडत जाल्यार सगळीं काबटां उक्ती सगळें चोरून व्हेलें कितली ग्रेस्काय आसली म्हणटा आमचे लागीं दुडू आसले चड बँकान घालनासले टॅक्स पडटा म्हणून तेय काबडान आसले ते चोरून व्हेले भांगार बायलेचे सगळे चोरून व्हेले ह्या गोडकारान तें पळयलें बायलेक भुरग्यांक घेतली आनी आल्ताराशी हाडली वाती पेटयल्यो दिमी घातले आनी देवाक सांगलें देवा तुवें म्हाका दिलाय तुवें व्हेलाय तुजें नांव व्हड जावं जॉबाचीं उतरां आनी मागणें केलें बरें मागीर पुलिसीन गेलो केस दिवपाक थोड्या म्हयन्यांनी म्हणटा वद्दें तांकां मेळ्ळें सांपडले चोर पूण हें व्हडलें कितें ही बायल म्हणटा आपलो घोव तर आदल्या भाशे आसलो जाल्यार आनी ही चोरी जाल्ली जाल्यार आदी म्हजो गोरकार पिसो जावपाचो आमच्या घरान आनी केन्नाच शांती आसची नासली सदांच झगडीं जावपाची जाय तो डिप्रेशनान वचपाचो हें घडोवंक देवान दिवंक ना दाकाचो मोडो देव आमच्या हातान घालता देवाक दिन वाचूंक देवाक मागणें करूंक देव आमकां वेळ दिता बरें तें करूंक आयच्या दिसा ह्या मिसांत ही कृपा आमकां मागुया दुसऱ्यांचें तें आमचें न्हय आमचें तें आमचें देवान तें आमचें केलां आमी तें देवाक दिवया आनी देवाक व्हडलें वच म्हणल्यार आमचो वेळ दिवन मागणें करून आमी मोगान आमचें जिवीत एकामेका सोबेन जिवंक ह्या मिसांत कृपा मागुया उबी रावया आमचो बाबाट देवाचेर उचारून म्हणया सत मंथान देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरपे सांबाळलो आंकवार बरे थंय जल्मलो पोंच पिलाताका ताणें कूस सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकतार पातकाचे बोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन आमची गोरजो एवढा देवा मुखार घालुया
आमच्या पाप साहेबा फ्रांसीस आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आपूण फकत कारभारी म्हूण जाणो जावन पोरजेची सेवा करूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणी आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरें करूंक फुडें सरून शांती आनी निती खातीर वावरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणी आयकून घे बापा. गरिबांक आनी गोरचेक सांपडलेल्यांक आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी सदांच आदार दिवंक आनी तांचेर जाता ते अनिती आड वावरून तांच्या ओक्कां पासत झुजूंक आमकां उजवाड आनी बळ दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणी आयकून घे बापा. इल्लोसो वेळ उगीच रावन आमच्यो खासगी गोडसो आमी देवाक सांगुया. सुर्गींच्या बापा, ल्हानविकायेन ह्यो गोडसो तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यात. ह्या मागण्या वरवीं सगल्यांक आमकां तुज्या मोगांत वाडोवंक आदार दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बागेंतल्या फुलांमोदे रानांतल्या झाडां मोदे कोणींतल्या दातो मोदे इस्वराक सोदले तेणे जेजूच्या काळजा सोवे बेटोय तावकालीस मोचे जेजूच्या काळजा सोवे बेटोय तावकालीस मोचे. म्हज्या बाबां भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत संबरंबून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवणपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या मोहिमेवंत सोर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गींची. देखून आतां सगल्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
Povit, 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 dolbarazo sorves por tu, sorgari संसार बोला तुझ्या वैभवान उंचोली तुका सोय सोय सर्वेस पोराची नावी येता ताका सोय उंचोली तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें रोकोत पातकाचें बोगसोनें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात बाबार्थाचो गोड पोरगोटुया तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडोयली सोम्या संवसाराच्या सर्वोन्नारा आमची सर्वोन कोण बाप्पा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आयच्या दिसा आपलो वाडदीस समारंभात डॅरल अल्वारेस सांचिया डिसोजा तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल कितल्याच आमच्या भाव भयणांनी आपणा पासत मागूंक लायलां जीं हॉस्पिटलान आसात तांकां पेकोवणी फावो कर अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यवन जोजे भाग्यवन धर्मदोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. जेजूंची खुले मागणे सगळे आमी बरोबर बाबार्थान म्हणून बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटली पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुऱ्यान रोगोत शेवूंक येता ती म्हजे सोडटे आनी खास आडी नसां म्हणजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यान तशें कुडीक भलायकी नवको दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ससण्याच्या म्हज्या जेवणाक येयात, बाबूय कुशीक बसात, म्हज्या कुडी रोगतान कुशीता दोसायात. म्हज्या जेवणाक येयात, बाबूय कुशीक बसात, म्हज्या कुडी रोगतान कुशीता दोसायात. जेजू जेजू जिवीत तुजें सावदी जिवीत आमचें. जेजू जेजू जिवीत तुजें सावदी जिवीत आमचें. उत्मीक कुमन्यावचाक म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परत तुजा मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोवमडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul.
Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. Embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावो, असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसुया. भाव भयणीनो, हो म्हयनो तेरसाचो म्हयनो. आमी दर दिसा आमच्या घोराबयांत चुकयनासतना तेज करया, मागणी करया. आनी अदीक करून ह्या पॅन्डेमीक काळार आमकां सगल्यांक ह्या वायटांतली निवारूंक सायबीण माय वरवीं आमकां देवाची मजत मागुया. उगडास कोत्ता फुडल्या आयतारा दिसा 7 तारखेर अशी परब ती, पूण मुड्डेर कोपेलान आमी 11वेर कोत्ता, आयतार मेळटा तो धरून. सो मुड्डेर जावचें ना मीस, पूण आमची इगोजेन ही परबेची मिसां आमी करतले. भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक आपोवंक जायना, पूण थोड्यांक PPC वांगडी तुमकां सांगतले. आमी 10 तारखेर सांजे 5 वरांचे मीस करतले आनी मागीर आयताराची 3 मिसां तुमच्या मुड्डेर कोपेलान पडटा त्या थोड्या वाड्यांक आमी घातलेलीं आसा. बरे भशेन तुमी येवचें म्हूण मागता. फर्स्ट होली कम्युनियन पेरंट्स मिटींग सांजे 4:30 वरांचेर जातली. मागता सगल्या पयलो कम्युनियन घेतल्या भुरग्यांच्या आवय बापायनी चुकयनासतना सांजे 4:30 वरांचेर जमातीक येवचें. जाता जाल्यार तांची बॅप्टिजम सर्टिफिकेट घेवन येवची. डोनेशन दिला फॉर चर्च मेंटेनन्स वेलविशर वेल्ली 2000. अल्फॉन्स स्टीवन सुवारीस 2000. तांकां आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. आमचे बिल्डिंगाचो वावर चालूच आसा. आमकां जाय तो दुडूय जाय तो तुमी दिला हांव जाणा. आनी एक पावट कितें जाता जाल्यार दियात. कोणाशी घडटा जाल्यार कोण फोर्स करिना, पूण जाता जाल्यार मातशें दियात. आमचो वावर फुडें वेता बंद करूंक ना आमी, पूण दुडवांक लागून मातशें फाटीं फुडें आमी जाता. तुमचो सहकार दितले म्हूण आमी रावता. पॅरीश युथाक मीस कोत्तले आमी 18वेर. आतां पॅरीश यूथ कोण जे क्रिज्म घेतलेले ह्या वर्सा गेले पावटी क्रिज्म घेतलेले सुमार 80 जाण आसात ते 80. हांव मागता 40 जाण तरी यात पयले पावट, मागीर दुसरे पावट आमी 40 जाणांक घेतल्या. पूण तुमचीं नांवां मातशीं धाडात आनी समज आमचे पॅरीश कावन्सील लिडर्स आसा तांणी आतांच घेवन नांवां पातकुराक धाडची म्हूण मागता. आनी जरी तर पातकुराचो नंबर आसा डायरेक्ट फादर एरनाक तुमचीं नांवां धाडचीं, जी कोण 18वेर 10 वरांचेर मिसाक येवचीं आसात तांणी. आनी हांव मागता आवय बापायनी ह्या भुरग्यांक क्रिज्म घेतल्या त्या भुरग्यांक धाडचीं. मिसाक आमचे फिरगोजेन चालूच आसा. हांव खरेंच भशेन देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वॉलंटियर्स आसात, जायते बरे भशेन त्रास घेतात, ते आमकां वावर करूंक आदार करता. आनी त्याच बरोबर आमची ही टीम आसा, आमी म्हणटा कोवीड टीम, ती
सदांच वावुरतात तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. भाव भयणीनो, ही मिसां आमच्या पोर्रेकारांक भायल्यांक बाडी नाकाच. सोयरीं, इश्टां, मित्रां, मायशी भायलीं आसा, कित्याक आमच्या पोर्रेकारांक जाता ते भशेन आतां आमी जाता ते सुमाना भितर काबार कोत्ता. एक राव कोण एक दीस हे पावटी येयला तुमच्या फॅमिलीची दुसरी येवंक ना तांकां धाडात. पूण 65 years एन एबाव येनाकात आनी 10 years बिलो हाडी नाकाच. हे 2 उपकार तुमचे लागीं मागता. पार्रा पंचायत नोटीस मिशन रेबीज हेजेर जावं सुण्यांक आनी दुसऱ्यांक पॅट्स आसा तांकां मागतले 5 ऑक्टोबराचे. तुमी नोटीस बोर्डार बारीक म्हायती पळोवची. विलेज पंचायत पार्रा हें वॅक्सिनेशन करूंक ड्रायव काडलेलें आसा. हाचें कॉमेस जातलें 5 ऑक्टोबराचे. एक इम्पॉर्टंट एनावन्समेंट हो काजराची चीट देवाची कृपेन आनी इगोस्मतीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जाता एल्वीस रिचर्ड कुरिया, आंकवारपूत बेनेडिक्ट जोझफात कुरिया आनी वेन्सेस्लाव कोसेसांव सिक्वेरा जल्मलो म्हापसा रावता नायकावाडो वेर्रा पार्रा. काजार जाता सुझन रॉड्रिगीस, आंकवारदू कास्टो रॉड्रिगीस आनी मारिया इसाबेल रॉड्रिगीस जल्मला मुंबय रावता अंधेरी मुंबय. ही तांची निमणी चीट. गॅविन शेन डिमेलो, आंकवारपूत एलन पाशांव डिमेलो आनी ऑड्री मरिसा डिमेलो जल्मला कांदोली रावता काणका पार्रा. काजार जाता रेचल एग्नेस अल्मेडा, आंकवारदू जोकी लॉरेन्स अल्मेडा आनी लुमेन तेल्मा रोझारिया अल्मेडा जल्मला पणजे रावता नागवा बार्देस गोवा. नायजेल फ्रांसिस्को डिसुझा, आंकवारपूत केजिटन डॉमिनिक डिसुझा आनी सेल्सा ग्रेसी डिसुझा जल्मला दुबय रावता बोकेच्या राडी पार्रा. काजार जाता मनीषा अन्सिला वाज, आंकवारदू मार्क वाज आनी अनिता वाज जल्मला बटवाल रावता कर्नाटका मध्यांतर. हांचे मदें आडकोड आसा जाल्यार सांगून दिवचो कायदो आसा. एक इम्पॉर्टंट एनावन्समेंट, आमचो ODP हो ड्राफ्ट भायर काडलेलो आसा. आनी ODP म्हळ्यार जाणात तुमी न्हू, फूल फॉर्म आउटलायन डेवलपमेंट प्लॅन. आनी PDA म्हणून आसा, NGPDA. आनी हो प्लान आमचो ऑलमोस्ट ड्राफ्ट हो पास केल्लो आसा आनी 60 days दिल्या आमकां 2 म्हयने रेक्टिफाय करूंक. भाव भयणीनो, ODP प्लॅन जायते मार्किंग्स केल्ले आसा. खंयचो बफर झोन, खंयचो न्हंय, खंय डिवेलॉपमेंट करूंक जाता ते डिवेलॉपमेंट आमकां सगल्यांक जाय ताचेर आमी आडना. पूण आमची पार्रा इज अ विलेज, नॉट अ सिटी where you can bring lot of industries to develop. We cannot develop anything anywhere. Village ती आनी आमची विलेज राखूंक आमी सांबाळूंक जाय. देखून भाव भयणीनो, हे ऑलरेडी घातला आनी थोड्या दिसांनी ते पास जातलें ना जाल्यार. कित्याक हो ODP म्हणटा तो थोडे मार्किंग्स केल्ले आसा. तांकां जाय थिंगा डिवेलॉपमेंट करूंक जाता. मागीर ताणें आमच्यान कोणान विचारूंक जायना. आमच्यान म्हणजे तुमच्या गांवच्या लोकांनी कांय विचारूंक जायना. अमको एरिया आसा, तुवें बिल्डिंगां अमकी विलाज येवंकूच जाय. अमको 10 मिटरांचो रस्तो दाखयलो, गरज ना थोडे आमचे विलेजीक तो. थोडे आमचे प्लांट्स दाखयला, जावं गार्बेज प्लांट, हे प्लांट जाय ते. पूण भाव भयणीनो, आमकां गरज ती सगली. आनी हें केलें जाल्यार तुमकां उपरांत हक ना विचारूंक. आतां आमी कितें पंचायतीशी वयता आनी सांगता कितें ऑब्जेक्शन आहा जाल्यार तुमी पंचायतीशी वचोंक जावचें ना. पणजे PDAन कितेंय हिंगासो धाकटुलें बांदता जाल्यार पणजे PDAन वचूंक जाय. पंचायतीचें मागीर कांय ना. बाबडे हें कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स आमचे, आमकां हक आसा.
आमी कित्याक आमकां विचार पाचार करूंक जाय, कित्याक आमी ही सभा आमची पर्रेची आमकां हे ग्राम सभा वरवीं हे जायते आमचे विचार मांडूंक जाता आनी हे करूंक ना, कित्याक ह्या पॅन्डेमिकाकूय लागून आसतले. पूण स्पेशल ग्राम सभा मागून हे पॉयंट्स आमचे घालून ते ऑब्जेक्शन रेज करूंक आमकां स्पेशल ग्राम सभा पंचायतीन घडोवन हाडूंक जाय. आनी देखून ही मागणी, देखून हे थोडे सिग्नेचर जाय तुमचेय बी. हें करूंक ग्राम सभा मागूंक तुमचे सिग्नेचर जाय. थोडे आमचे भाव सिग्नेचर मागतले जाता तेन्ना तुमी सायन मारात आनी तुवें हावज नंबर आनी हें घालून आमी तांकां पंचायतीक आमचे थोडे फुडारी आसात ते दितले. बाबडीन थोडे नाका ते नाका. आमची सेमेट्री आसा तो बफर झोन एक्चुअली, पूण तो काडला, दाखोवंक ना, फुडल्यान दाखयला. तो आमी ऑब्जेक्शन घालूंक जाय. हें विदीन दीस 60 days आमी तें करूंक जाय. हांव मागता तुमी हें इम्पोर्टन्स घेतले म्हण आनी हो थोडोसो आदार दितलेच म्हण दुसऱ्यांकूय तें सांगचें, कळोवचें, सायन मारात आनी ही ग्राम सभा स्पेशल आमच्या पंचायतीन मागून ती बसाबस करची म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां बरो सुमान आवडटा. तुका आवडटा. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वायट करतल्या बोगसूया, दुस्मानांक वेग मारुया. जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया, एकालीस मनांत चलया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया.